नमस्कार गोंयकारांक सगळ्यांक आज क्रांती दिन क्रांती दिन आसा स्वातंत्र्य जावन 65 वर्सां जाल्ली आसा आनी ह्या 65 वर्सान जे आज गोंयान डिस्ट्रक्शन जालां जे भायले लोक त्या दिल्लीकार येवन गोंयच्या डोंगराचेर गोंयच्या जमनीचेर गोंयच्या शेताचेर अटॅक करतात आनी जे माणकुलें गोंय आमचें भांगराळें गोंय आसा इल्लेशें नाजूकशें गोंय आसा तें खंय तरी सोंपत वयता आनी हे गोंय आमकां फुडल्या जनरेशनाक दवरुपाचें आसा हे इंटेन्शनान जो आमचे सुटके झुजारी पयलीं जे सुटके पोर्तुगीज आशिल्ले तांकां हांगासरले गोंयांतले धांवडयल्ले आनी धांवडोन गोंयकारांच्या हातीन येयल्ले आमचे माणकुल्ले ते भायले लॉबी हे गोंय आमचे दिसता हे डोंगर बिंगर कितें आसा जे आतां सायडीन सुद्दां डोंगर आसा सगळे हे सगळे आशिल्ली आज दिसता हे सगळे भायले लोक येयल्ले आसा आनी हे भायले लोक येवन हो जो फ्लॅट एक सुद्दां आसा पळय हो 20 गोंयकार घेवपाक शकतले काय कितें आज जमीन ही हो विषय आसा हो पोटाचो प्रश्न आसा कारण आज गोंयांत सुद्दां एम्प्लॉयमेंट सुद्दां हो फॅक्टर आसा पयले पावण्यार पावले आसा आनी गोंय राज्य सुद्दां एम्प्लॉयमेंटाचेर पयले आसा आज जॉब सुद्दां लोकांनी घेतलेले आसा जॉब घेतलेले आसा सुद्दां ते जॉब नाइलाजान घेतलेले आसात तेका लागून आज गोंयकारांनी एकवटान जागे जावपाची गरज आसा आनी हे माणकुले गोंय जे आशिल्ले तेंच्यांनी गोंय आमकां स्वातंत्र्य करून दिल्ले स्वातंत्र्य करून दिवन नाशाडी करपाक न्हू आज जे भोवतेक तेंच्यांनी हे सरकारांनी आज हे आमच्या सगळी नाशाडी केल्ली आसा आनी मुळावे गोंयकारांक खंय तरी सोडिल्ले आसा जो मुळावे गोंयकार आसा तो प्रत्येक गोंयकाराचो उपेक्षीत आसा आज गोंयकारा कडेन जेवतलो जाल्यार अन्न सारकें ना पूण हे भायली लॉबी येवन व्हडले व्हडले आमचे जमनी घेवन हांगा तेंची रोजी रोटी खंय तरी गमयतात भायली सगळे बिझनेस लॉबी गोंयांत येवन आमचो बिझनेस काबार करता तर हेचेर विचार करपाक लागून जे सुटकेस झुजाऱ्यांनी जे आमचे व्हडले विचाराचे लोक हांगा सुटकेस झुजाऱ्याचे 80 वर्सां पयलीं हांगा गोंयांत आमचे गोंय डिग्रेड करून दिल्ले हेच करपाक काय गोंयकारांक त्रासान घालपाक काय कितें गोंयकारांनी विचार करपाची 500 रुपये दिले जावं 200 रुपये दिले म्हणून तुमी आपलो वोट सुद्दां विकून येता आज ही जागृतायेची गजाल आसा आज हो क्रांती दिन आसा 50वो क्रांती दिसाक जागे जायना येणारे जे आमचे माणकुले जनरेशन आसा ते शेणटले ते निमतान हांव मागता जागे जायात आमचे गोंय सांबाळात इतलेच घडये फुडें गेले जाल्यार सांगता आज ही पणजी सिटी आसा स्मार्ट सिटी कितले कोरोनानी पयशे मोडले जाल्यार सुविधा कितें बेनिफीट कितें आज हे रस्ते पळयल्यार प्रत्येक रस्त्याचेर गटर सुद्दां सारको केल्लो ना कितले पयशे कोणी मोडले खंय गेले हेजो ईश्वर आसा काय कितें हो कोणाचो पयसो हो गोंयकारांचे टॅक्स पेयराचो पयसो असो नासाडी केल्लो आसा आनी हांव सांगूंक सोदतां आज सुद्दां गव्हर्मेंट मेगा प्रोजेक्ट हाडटा आज 31 कोटी कितलेच कोटींनी गव्हर्मेंट लोनान आसा आनी लोन काडून पर हेड कितलेशे जवळ 5 लाख सुमारान एक जल्मताच भुरग्याचेर लोन जाता आनी सरकार हे प्रोजेक्ट हाडटा ते सुद्दां लोन काडून हाडटा हांव म्हणटा कितें तुमी जो लोन पयलीं आसता सेटिसायड करात लोन काबार करात आनी मागीरूच तुमी नवे प्रोजेक्ट हाडा तुमी इन्वेस्टमेंट करता लोनाचेर लोन काडटा लोकांचेर गॅसाचेर लायटीचेर बिलां वाडयतात लोकांक त्रासान घालता हे तुमी करपाक जायना आज गोंय खंयचे दिशेन वयता जो गोंयकार आसा तो जॉबान सडलेलो आसा तांकां एम्प्लॉयमेंट ना तुमी कायदे सुरू करतात ते तुमकां कायदे ना जे आज गोंयभरांत जे कायदे केल्यात ते तुमकां कायदे ना तुमी फक्त सस्पेन्शन लायता आनी परत ताका हाडटात एखादो अधिकारी तो इल्लिगल करता ताका तुमी शासन दिवपाक जाय आशिल्लें आज ते पोन्ने कायदे आशिल्ले त्या पोन्ने कायद्याक तुमी घेवन बसल्यात आनी तुमकां जाय तेच कायदे तुमी
फुडें हाडल्यात जे तुमकां नाका ते नाका पूण लोकांक तुमी नवे नवे कायदे हाडटा. आज तशें म्हटलें जाल्यार एक उदाहरण सांगता. लोकांक तुमी हेल्मेट घालपाक लायले, आतां तुमी कॅमेरा लायल्यात, हे कोणा वयल्यान लायल्यात? कोणाचो टॅक्स पेयराचो पयसो? आज तुमी हे सगळें करताय, त्याचे बरोबरूच तुमी कायदे करता पळय, ते तुमकांय कायदे लावपाक जाय. तर तुमकां कायदे ना आनी लोकांक कायदे हे खंयचो नाय. तुमकांय कायदे नवे रिवाय करा, तुमकां कायदे आसता पोन्ने जावं तुमी जे कितें पंचायतीकूय कायदे लाया. आतां जे कसली लॉ अँड ऑर्डर दिता पळय तुमी, ती सगळे लोकांक लाय सारखी लाय. हे तुमी कितें करता पळय ते लोकांक लायना. तुमकां फक्त तुमी आपल्या कायदो पर्यंत तुम्ही ऍडजस्ट केल्लो आसा. हे हांव सरकारा कडेन मागता. आतां जे कितें आसा ते लोकांक तुमी टायम दिल्लो आसा, लोकांचो टायम वेस्ट करूं नाका. आज लोक रस्त्यार येता कित्याक आज तुमी वेवस्थीत तर शासन लायल्ले. आज लोकांक रस्त्यार येवपाची गरज नाशिल्ली. आज गोंयकार खंय तरी शेल्डर आसा आनी हेच निमतान तुमचे कडेन मागता फुडें फुडें हे गोंयकारांक रस्त्यार हाडूं नाका. प्रत्येक प्रोजेक्टाक लागून रस्त्यार हाडटा. जे मुळावे गोंयकार आसता रस्त्यार येतात, त्यांचे डोंगर वयता, त्यांची जमनी म्हणजे त्यांचो पोटा पाण्याचो प्रश्न आसता, हो सगळो खंय तरी डिस्टर्ब जाता. हे जावपाक जायना. हांव मागता सगळे लोकां कडेन गोंयकारां कडेन सगळे जागे जायात. आज तुमी जागे जायनात जाल्यार तुमचे फुडले येणारे जनरेशन आसा ते शेणटले. आज एकूच संदीचो फायदो घे. आज हे अवेरनेस जाला रस्त्यार परत परत येवपाची गरज ना. ताका लागूनच हांव मागता सगळे गोंयकारां कडेन जागे जायात आनी योग्य दिशा ठरयात. आनी टायम ना, कारण इल्लेशें गोंय उरलां. जे 100% आशिल्ले तेजे 25% गोंय उरलां.